हांव श्रुतिका कोंकणी किचनच्या वतीन तुमचे मुखार परत एकदां घेवन आयला म्हजी नवी रेसिपी अननसाचें सासव। चलात तर पळोवया आमट गोड तिखट सासव कशें करप तें। एक मध्यम आकाराचो पिकिल्लो अननस घेवन ताजी स्कीन काडून घेवची आनी मागीर मध्यम बारीक अश्यो फोड्यो करच्यो। अननसाच्यो अश्यो बारीक फोडी करून घेतल्यात हांवें। सासवाक लागून हांवें ही एक वळ्याची सोय घेतल्या। अननस ल्हान आसा म्हण हांवें एक वळ्याची सोय घेतल्या। सासवाक लागून घेतल्या सुक्यो मिरसांग्यो आनी ह्यो दोन हांवें बेडगी मिरसांग घेतल्या कलराक लागून, मातसो तांबडो कलर येवपाक जाय म्हणून। हें गोड टेस्ट पळोवन घालपाचें। अननस आमट आसा जाल्यार मातशें चड लागता आनी गोड आसल्यार मातशें कमी लागता। हळदीची पावडर थोडी ही आमटान थोडी वाटपाक घालतले। हो हिंग जाय तितलो इल्लोसो घालपाचो फोडणेक, सासवां आनी हो कडीपत्ता। अननसाचे फोडीक मातशें मीठ लावून दवरपाक पडटलें, चड न्ही थोडे। आनी हे थोडेशे गोड घालून ताका मातशे मिक्स करून दवरपाचे, मातशे चाळून दवरपाचे। आतां हे सगळे जारांक घालून बरी बारीक फायन वाटून काडटले। ही थोडी हळदीची पावडर घालता, ही थोडी आमटान उडयता, मिरसांगो मिरसांगो कमीच घालपाक जाय। सासव करता न्ही तेन्ना आमट तीख आनी गोड अशे तिनूय भशेन जावपाक जाय। ते चड तीख जाल्यार बरें लागता। थोडेशें उदक तातूंत घालता आनी वाटून घेता। आतां गॅसार हांवें एक पॅन दवरला आनी दोन चमचे तेल घालता। तेल बरें तापलां की थोडी सासवां घालता भितर। सासव म्हणटगीर मातशी सासवांय बी बरी अशी पडपाक जाय भितर। धापता वयल्या हो हिंग घालता, धाडावन घेतलो मातसो आनी हो कडीपत्ता। आनी हे आता वाटून घातिल्ले सगळे पॅनां ओतता। धापता वयर उसळटना जाल्यार तातूंत थोडे जारांतले उदक अशें एड करता। बेडगी मिरसांगेन कलर बरो येता। जर तुमचे कडेन बेडगी मिरसांगेन ना जाल्यार तुमी कसलोय तिखालाल मिरची पावडर जावं तुमचे कडेन आसा तसलो मिरची पावडर थोडोसो एड करा भितर कलर येवपाक लागलो। बरो खतखतो आयिल्लो आसा, खतखतो काडत जाल्यार सोय ती मिरसांग बरी शिजत पयली। आनी अननस सॉफ्ट आशिल्ल्यान चड शिजोवपाक मेळना मागीर। आनी आतां हांव ह्यो फोडी तातूंत घालता। तुमकां अननसाचें सासव कशें जाड पातळ कशें जाय त्या भशेन तुमी उदक घालपाचें। हें हांवें गोड घेतिल्लें तें गोड घालता।
गोड कितले जाय त्या प्रमाणे गोड घालपाचे आणि चवीपुरते मीठ फोडींग मीठ लावून दवरिल्ले आशिल्ले म्हणून ते पळोवन घालपाचे मीठ घालताना टेस्ट पळोवन मीठ घालपाचे. आता हांव सासो बारीक गॅसाचेर पॅनार हे झाकण धापून अर्देशा धापता आणि 5 मिनटां शिजोवन घेता. 5 मिनटां जाल्ली आसा आणि सासवांक बरो खतखतो आयिल्लो आसा. आता आता हांव ते एका बावलां काढून घेता. तुम्ही ही रेसिपी जरूर ट्राय करून पळया. हे सासव चपाती रोटी फुलका वांगडा खावपाक शकता आणि शिता वांगडाय जेवपाक शकता. तुमकां म्हजी रेसिपी कशी आवडली ते तुम्ही कमेंट करून कळयात. म्हजो चॅनल लायक करात, शेअर करात आणि सबस्क्राईब करात. थँक्यू. देव बरें करूं.